PM विश्वकर्मा योजनेंतल्यान हांगा ही आमी बॅच हांगा स्टार्ट जावन आज लास्ट दीस ह्या 5 दिसाच्या ट्रेनिंगेक आमचे इतले जण कॅन्डिडेट आसा ते वेगळ्या वेगळ्या गांवांतल्यान येयल्ले आसात आनी आपलो स्कील येवन हांगा तेणी दाखयलेलो आसा। आता तुमच्या मुखार ज्यो हांगा ट्रॉफीज केल्लेल्यो आसात त्यो हांगा ह्या 4 ते 5 दिसाच्या ट्रेनिंगा भितर ह्या सगळे कॅन्डिडेटांनी केल्लेली आसा आनी ह्यो ज्यो ह्या इतलेच करपाक खूप टायम वयता पूण ह्या सगळ्यांनी मेळून 4 दिसां भितर ह्यो हांगा मोमेंटोस हांगा रेडी केल्लेल्यो आसा। मोर दॅन 40 आसात ह्यो आनी तेणी आपले बरे स्कील दाखोवन दिले की हय हे ट्रेडिशनला हांगान पयलीं साकूनच आंगान भरलेले आसा। जी स्कील तेणी आज आमच्या मुखार दाखयली आनी आपले ह्या 4 दिसां भितर सगळें टोटल काम करून हांगा रेडी करून जाल्लेले आसा। तर खरेंच हांव तेंचे सगळ्याचे एप्रिशिएट करता की तेणी ह्या PM विश्वकर्माचो योजनेचो लाभ घेतलो आनी तुमची जी स्कील आमी आमच्या हांगा ITI येवन दाखयली आनी हे जी तुमकां फ्युचराक बरें पडटलें कारण ह्या 5 दिसाच्या ट्रेनिंगे नंतर तुमकां मेळटले एक सर्टिफिकेट आनी तुमकां ह्या 5 दिसाच्या ट्रेनिंगाचे मेळटलो भत्तो म्हणजे 4,000 आनी तेजे नंतर मेळटली तुमकां 15,000चे टूल किट। ह्या टूल किट घेवन तुम्ही तुमचो जो धंदो आसा तो आनी अपग्रेड करू शकतात आनी तुम्ही बरे भशेन काम करू शकतात। ही PM विश्वकर्मा ट्रेनिंग ही टोटल 5 दिसाची आसता पूण एडिशनल ताका 2 दीस असेसमेंट आसता अशें करून ही 7 दिसाची ट्रेनिंग जाता। सो फर्स्ट डे असेसमेंट आसता की ते ह्या स्किमीक एपीआर आसा काय ना याची तांकां असेसमेंट करपाची आसता आनी तितून तेणी आमकां सगळें पटोवन दिवची पडटा की हय आमी ह्या स्किलीक एपीआर जावपाची आसा म्हूण तांकां आमी असेसमेंट करतात। तेजे नंतर 5 दिसाची ट्रेनिंग आसता। सो 5 दिसा ट्रेनिंगे भितर मोबायलाचेर कशी मोबायल ॲप डावनलोड करप विश्वकर्मा ॲप कशें डावनलोड करप किंवा मोबायलांतल्यान पयशे ट्रान्सफर कशी करप हे आमी तांकां बेजिकली शिकयतात। एक्चुअली कितें आसा आतांची जनरेशनाक हे सगळे फास्ट जाल्ले आसा पण आमचे सगळे एजड आसात सो तांकां प्रॉब्लेम जाता तरी आसतना तांकां आमी शॉर्टली सांगला की मोबायल कसो यूज करप। तेजेर मोबायला वयल्यान एक समज धंदो वाडयतलो जाल्यार आपल्यान जो प्रोडक्ट केला तो दुसऱ्या कडेन WhatsApp थ्रू शेअर करप किंवा मिडिया थ्रू शेअर करप त्याचे कारण तुमचो तो गिरायकां जी आपल्याक येत रावता हे आमी तांकां सांगला की अशे तरेन तुम्ही धंदो वाडोवंक शकतात। ह्या 5 दिसां भितर आमी वेगळे वेगळे डिफरंट लाकूड कशें इस्टिमेट करप मिलीर वचून लाकूड कशें हाडप मार्केटिंग कशी करप आनी लोकांक कस्टमराक रेट कसो सांगप आनी आपल्याक कसो बेनिफीट करून घेवप हे सगळे आमी ह्या 5 दिसां भितर आमी ट्रेन करतात। ह्या ट्रेनिंगेक हांवें ह्या कॅन्डिडेटाक हो मोमेंटोस करपाचो जॉब दिलो। तो ह्यो जॉब करता आसतना हे सगळे तुमकां दिसता वेगळे वेगळे सायजीचे मोमेंटोस पूण हाका वेगळी वेगळी स्कील आसा वेगळी वेगळी सायज आसा। तांकां पयलीं स्टार्टिंगा हांवें तांकां लॉक दिले त्या लॉकांतल्यान तेणी पयलीं ह्या ट्रॉफीचो एक प्लँक काडलो प्लँकांतल्यान मागीर एक सकयल एक प्लँक काडलो आनी ही एक बॅटन काडली अशें करून 3 पार्टांतल्यान हो मोमेंटोस केल्लेलो आसा। हितून सगळे जे कर्विंग केल्ले आसा ते हँड कर्विंग केल्ले आसा मशीननी हो डिझायन टॅपर्ड हे सगळे हांगा हँडमेड केल्लेले आसा। सो हे सगळे CNC मशिनाचे जाता पूण आमचे कडेन CNC मशीन ना पूण CNC मशीन येवची पयलीं मशीन हातीन कशें करताले ते ही स्कील हांगा पळोवपाक मेळटा। ह्या कॅन्डिडेटांनी आपल्या हातीन हे करून हे मोमेंटोस दाखयल्लेले आसा। सो खरेंच तांकां एप्रिशिएट करपाचो की 4 दिसां भितर हे 40 सुमार मोमेंटोस हांगा तयार केल्लेले आसा। PM विश्वकर्मा स्किमी बद्दल आमकां ट्रेनिंग मेळ्ळी आमकां विजय चारी हेजे मार्गदर्शना खाली आमी हांगा ट्रेनिंगे अटेंड जाल्ले आनी आमचे भाऊ सगळे जाल्ले वेगळे वेगळे गांवांसून येयल्ले आहा। आमकां ट्रेनिंग जावचे पयलीं असेसमेंट करपाक लायल्लो म्हळ्यार एग्जाम घेतली आमची तुमी एप्रूव आसा वो ना कार्पेंटरी अशें म्हणून आमी तितून सक्सेस जावन मागीर आमकां हे ट्रॉफी करपाक आमकां सरान वूड ब्लॉक दिलो मागीर आमी हेजे बॉक्स केले 3 आयटम केले आनी आमी ह्यो ट्रॉफी केल्यो 33 आमी कॅन्डिडेट आसले 33 कॅन्डिडेटांनी ह्यो सगळ्यो मेळोन आमी ट्रॉफी आनी एक शोकेस केली। सर आमी सांगिल्ले त्या प्रमाणे तुका हे ट्रेनिंगात खंयच नवे टूल चोवपाक मेळटा तुका आमकां ट्रिमर मेळ्ळो ग्राइंडर जिप्सर हे सगळे आमी केन्ना पळोवनासले आमी हातीन इन्नी चिन्न्यान काम करताले पूण आमकां हांगा येयले बद्दल आमकां नवे टूल्स पळोवपाक मेळ्ळे आनी यूज करपाक मेळ्ळे आनी आमी त्या बद्दल शिकले। आनी ITI काकोरा ही कार्पेंटरी वर्कशॉप ती कशी लागल तुमकां आयज ही काकोड्या ITI वर्कशॉप म्हणटा म्हाका दिसता गोंया ही पयलीच आहा फर्स्ट टायम आनी विजय चारी हेजे मार्गदर्शना खाली ही आनी बरी जातली। हांव कार्पेंटर मिन्स आमी हें काम करतना विजय सरान आमकां कशें करप तें दाखयलें तेन्ना तेणें आमची एक लॅक्चर दिलें त्या लॅक्चरा भितर आमी तेगेले सगळे मायंडेड दवरले जे आमकां रनिंग फूट कशें आहा आनी भायर वचून कशें करतात तें आमकां ती शिकयलें। विजय चार्यान एक शिकयलें आमकां जो ब्लॉक
ब्लॉक हांगा हाडून कस करून कटिंग करतात हो ब्लॉक आमी मिलार ऑन करतात तो आमी कटराचेर कस केलो तो तेणें आमकां दाखयलो जेन्ना आमचे कडेन 12 इंचा ब्लेड नाशिल्ली तेन्ना 10 इंचा ब्लेडीचेर आमी कट करपाक येयले ते कट करतना आमी दोनी सायडीन घातले मदीं आमकां कट जालना तेन्ना त्या हातीन फोरवतीन कट केलें कळ्ळें आनी जो 1 इंचाचो ब्लॉक मारून आमी 3 भाग केले एक फळ्याचे 3 फुटाचो आमकां हें दिल्लो 12 इंचाचो हो ट्रेनिंग 1 इंचा हो केलो आमी जेन्ना हो सर्कल करतना आमी ड्रॉईंग केलें पयलीं आनी बाय ड्रॉईंग करून हो आमी हातीचेर जिगसोचेर कट केलो हो कट करतकीर आमी डिमर घालून हो पार्ट आनी रावंडींग सर्कल हे सगळे हातीन पयलीं हे करून घेतले मागीर डिमर घातलो तरी घातलेना हो डिमराचेर बारीक वचना म्हणटकीर हो आमी चिन्नी घातले बारीक चिन्नी हे आमगेले डेलिजन्स हे आमगे ते पयलीं साकून खानदानी हे आतां डिमर आमगेलो हाती येयला पयलीं हो हातीन आमी अशें करून हातीन मारताले इन्नी घेवन हो सारको स्मूथ जाले नंतर आमी अशें करून घासून आनी फिनिशींग करतात आतां सँड पेपर येयल्यात पयलीं हातीचेर असो घासून आमी करताले आतां जाय तसो सँड पेपर 60चो 150 नंबर 120 नंबर लास्ट म्हणटा 150 नंबर हेका मारून फिनिशींग करता आमी हो जाले नंतर आमी हो भाग केलो नंतर हो केलो हो सरान आमकां भाग कसो करप हो आमकां शिकयलो जेन्ना हो पालसू कसो मारप पालसू हो असो मारतलो जाल्यार जायना तेणें आमकां एक आयडिया दिली हो कोणा असो सपोर्ट घालून तेणें असो पालसू करून कट करपाक दाखयलो हो कोणाच्यान समजवना जेन्ना हे आमी 33 कॅन्डिडेट आहात तेन्ना हो 33 कॅन्डिडेटाक हो म्हायती मेळ्ळी हांव अजून सांगता हो 33 कॅन्डिडेटाक हो म्हायती मेळ्ळी हो 4 सरान आमकां दाखयलो 4 सरान हो दाखयलो म्हणटकीर आमी सारको हो भाग केलो कळ्ळें तेन्ना नंतर आमी घासून सिलर मारतकीर आमी ताका पॉलिश मारली सगल्यांनी आमच्यान 33 कॅन्डिडेटान आनी बऱ्यांतल्यान बरें काम केलें आमी सगल्यांनी कोणूच आमी बसोना जेवपाक आनी टायमींग घेतलो ना जाता तितले बेगीन 4 दिसां भितर हें काम केलो ही आतां ट्रॉफी दिसता तुका ही ट्रॉफी दिसतना तुजें नांव कितें मोहनदास गावडे हो तेणें आतां ट्रॉफी करतना 3x3 पीस घेतलो जेन्ना तो हो टर्निंग करपा जायो कस करून टर्निंग करपा जाय तो कळपा जायो डायरेक्ट लायतलो ना तो असो मार्कींग करून तेणें तो लावन टर्निंग करून हो तेणें फिनिशींग पयलीं करपा पयलीं असो रोटर घेवन घेतलो तेन्ना नंतर बारीक बारीक टूल्स घालून तेणें केले आनी तेन्ना नंतर हो बेज केलो हो बेज हेका येयना हो डायरेक्ट हांगच्यान येयलो हो बेज केलो 3x3चो 4x4 जावन 3x3चो आनी हो तेणें केलो 6x6 हो बेज करून तेणें असो करून स्टीक करून बरो तेका 3 दीस लागले म्हणल्यार तेका टायम घेवचो पडलो कित्याक तेका हें बसयतना बरें डिफिकल्ट आसा हें काम करतना हातांनी केला हो तर आमी मिशिनाचेर केलो जाल्यार तुकडी जाता आशिल्ल्या मिन्स तेणें ड्रील घालून हो सारको असो करून काडला आनी तसोच तो बोल करून तेणें केला आनी हो आपल्या एक तेणें आपल्या ट्रॉफी दाखयल्या आपल्या हाजी तुकाराम मोहनदास ही आपल्याली आज तेणें 4 दीस आमगेली हे ट्रेनिंगाक येयल्ले त्या एका याद घालून तेणें ही ट्रेनिंग केली आपल्या एक कला दाखोवपाक